बरोडा डिओसिजीचे भीष्म साहेब भोव मानेस्त सेबास्त्यांव मास्कारेन्हस आमचे मोदें पावल्यात. तेच परी आयचे मिसा समारंभेंत वांटो घेतात डाल्टनगंज डिओसिजीचे भीष्म भोव मानेस्त थियोदोर मास्कारेन्हस आनी पोर्ट ब्लेअर डिओसिजीचे गोंवली बाप भोव मानेस्त विश्वसम सेल्वाराज. आमी सगलीं मोगाळ गुरू बऱ्या गोवळ्या हें गीत गावन ताचें स्वागत करुया. बसुया. ह्या मिसाची इतेसावां हे पोरी जोल्मा दिसा बरी भलायकी मागता आतोनेट डिकुना पारोडा थावन. सिलोन दे आरावजो जोल्मा दिसा बरी भलायकी मागता सोनिया कारापूरकार सांताक्रूज. दिनवासनेचें मीस भेटयता फ्लोरेन्स रिबेलो फातोड्डा. मारियोस फेर्नांडीस हाच्या जोल्मा दिसा दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता मोलिविया एन आराबो फेर्नांडीस दरगाली. ग्रेब बरेटो हाका बरी भलायकी मागता आर्मांडो क्रास्तो फातोड्डा. क्रिस्टियानो मास्कारेनस हाका बरी भलायकी मागता वेरा गोन्साल्वीस उजगांव. एरन फेर्नांडीस हाच्या जोल्मा दिसा बरी भलायकी मागता एमी फेर्नांडीस फातोड्डा. बरी भलायकी मागता आग्नेलो दो रोजारियो सोजा कलंगूट. दिनवासनेचे मीस भेटयता मारिया फेर्नांडीस मारिया मायना कुर्तोरीम. फ्रेंजिया रेनिफा कार्दोजो हाच्या जोल्मा दिसा ताका बरी भलायकी मागता आदोल्फ डायस नावेली. फामिलीक बरी भलायकी आनी खाजगी इतेसांवा पासत मागता लुइजा आग्नेलो ब्रगांजा बेतीम. जोल्मा दिसा बरी भलायकी मागता मिंगेल फेर्नांडीस नागवा. दिनवासनेचे मीस भेटयता डॉक्टर लिडा आनी डॉक्टर जोया जुआ वेली. लग्ना दिसा देवाचें बेसांव मागता फ्रांसिस्को आनी रोजी कामिलो कोर्तालीम. दिनवासनेचें मीस भेटयता अर्ल आनी एडवर्ड मायना कुर्तोरीम. दिनवासनेचें मीस भेटयता एरन आनी अनायडा मायना कुर्तोरीम. भुरग्यांचें देणें मागता ऑलवीन आनी इवा पोंतेस आसोनोरा. क्युएन आनी कायलन रॉड्रिगीस हांकां बरी भलायकी मागता राजिया डिसोजा वास्को. दिनवासता 80th जोल्मा दिसा बरी भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद इनासियो कायतानो डिसोजा खोर्तालीम. दिनवासनेचे मीस ब्रायन आनी वेलेन्सिया फेर्नांडीस चिंचिणी. दिनवासनेचे आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक मीस भेटयता आदोगिना लोबो कलंगूट. दिनवासता आनी फामिलीक बरी भलायकी मागता विनू आफोन्सो कांसावली. दिनवासनेचे मीस भेटयता एस्ट्रीड वाज आनी फामील मार्सेल. जैरूस आग्नेलो कार्दोजो दिनवासता आनी बरी भलायकी तशेंच बरे भाशेन सांबाळूंक मागता आतोनेता कार्दोजो रिबांदर. मागलोले उपकार फावो जाल्यात म्हूण दिनवासता पिटर फेर्नांडीस आनी फामील. दिनवासता आनी फामिलीक बरी भलायकी मागता लुसी एलियास आनी फामिली कोलेम. दिनवास्ता जल्मा दिसा आनी बरी भलायकी मागता सेवेरिना कोरिया वास्को. 20व्या जल्मा दिसा दिनवास्ता आनी बरी भलायकी मागता आनी देवाचो आशिर्वाद मागता आग्नेला सेलिना पेरेरा फातोड्डा. दिनवास्ता आनी फामिलीक बरी भलायकी तशेंच आपल्या खासगी इतेसांवा पासत मागता फेलिक्स रॉड्रिगीस उकासायम. मिल्टन आलिशा आनी एडल बरेटो हांकां बरी भलायकी मागता सेंड्रा डिसोजा वास्को. दिनवास्ता आनी फामिलीक बरी भलायकी तशेंच बरी नोकरी मागता नात्यविदाद फेर्नांडीस चांदोर. फामिलीक मागलोले उपकार फावो जाल्यात म्हूण दिनवास्ता रॅमी आनी आरकांजा फेर्नांडीस चिकाली. दिनवास्ता आनी ब्रँडन क्रास्तो हाका बरी भलायकी मागता सिस्टर लुइजा फेर्नांडीस. 25व्या लग्ना वर्सा पासत देवाक दिनवास्ता आनी बरी भलायकी मागता जोसेफीन आनी वितोरीन गोवा वेल्या. आतूर आयझॅक डायस मानेवंत आग्नेला मजोतीन पिडेंतलो पेकोवणी आनी बरी भलायकी मागता केवीन डायस बाती मायना. दिनवासणेचें मीस भेटयता गॅबी मेंडीस सांकेली. जोवियल फेर्नांडीस हाका बरी भलायकी मागता एमेर्सियाना फेर्नांडीस वास्को. स्वेतलाना काजराचे साक्रामेंत स्विकारूंक राजी जावंक मागता साल्वादोर पेरेरा मारगांव. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता मारिया बरेटो कोर्तालीम. दिनवासणेचें मीस भेटयता फ्रेडी आनी सेलीन डिसोजा गोवा वेल्या. दिनवासणेचें मीस भेटयता कायतान आनी लुइजिना डिसोजा गोवा वेल्या. दिनवास्ता आनी बरी भलायकी मागता फेलिक्स आग्नेलो रॉड्रिगीस. दिनवास्ता आनी बरी भलायकी मागता लुइजिना फेर्नांडीस. दिनवासणेचें मीस भेटयता जेसिका सुआरेस फातोड्डा. भुरग्यांचें देणें मागता एडवीक आनी क्रिस्टल रॉड्रिगीस शिरोडा. बरी भलायकी पासत मीस भेटयता नफिसा डिसोजा आनी Denzil Pereira. Lieutenant colonel Sumit Tirkey बरी भलायकी पासत मीस भेटयता. ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमचे मदें डाल्टनगंज डिओसिजीचे 23 याज्ञीक तांचे बिस्म भोव मानेस थियोदोर मास्कारेनस हांचे सांगाता आसात. Dear fathers, we keep you in our prayers. मोगाच्या भावा भयणीनो, भोव मानेस सेबास्त्यांव मास्कारेनस पिलारचे संस्थेचे वांगडी पाप साहेब फ्रांसिस्कान डिसेंबराचे 31 तारखेर 2022 वर्सा जेन्ना तांकां बरोडा डिओसिजीचे बिस्म साहेब म्हूण परगटले तेन्ना पिलारचे संस्थेक भोव अभिमान भोगलो. आयज ते वडे नेटान बरोडा डिओसिजीचे गवळी बाप कशे डिओसिजीचो कारभार चलयतात आनी धर्म पुरगोटणेचो वावर फिकिरीन करतात. तांकां आयज आमचे मदें पळोवन आमची काळजां खुशालकायेन उल्हासतात. तांचे पासत आनी तांच्या सर्व कार्यां पासत आयज आमी मागुया. पिलारची मिशनार संस्था भारतांत जल्मली आनी भारताच्या पूत-धुवांक जेजूची बरी खबर परगटचें खेरीत कार्य ताका फावो जालें. आयज आमचे संस्थेचे वांगडे जेजूची बरी खबर भारतांतूच न्हय पूण परदेसांत Nepal, Mauritania, UK, Germany, Austria, USA ह्या देशांनी शिंपडल्यात आनी धर्म परगटणेचो वावर फुडें व्हरतात. जूंय जूंय आमचे पिलारचे मिशनार वावर करतात थंय थंय ते त्या त्या लोकांच्या संस्कृतींत, चालींत आनी परंपरांनी मिसळ जातात. त्या लोकांच्यो भाश्यो शिकल्यार आनी तांच्यो रिती चाली आपणायल्यार तांचो शुभ वर्तमान परगटपाचो वावर सोंपो जाता. आयज हे मिसा समारंभेंत असल्यो कांय रिती चाली आमी वापरतल्यात. छोटा नागपूर म्हणजे झारखंड, छत्तीसगड मिसावांनी आमची क्रिस्ती भावा भयणां आपल्या घरांत भितर सरतल्या सोयऱ्यांक तांचे हात आनी पांय दिवन तांकां येवकार दितात. आतां आमचे बिस्म साहेब आनी काजूल न्हेसलोले याज्ञीक मुखार येतोच आमी तांचे हात धुवन तांकां येवकार दितले. ही रीत पाळटना जेजूक आमचे मोदें आनी आमचे भितर येवकार दिवंक आमी आमचें मन आनी काळीज उक्तें करुया. सगळीं उबी रावून सुरवातेचें गीत गावया. Soglia Pozzano. Baba. न्हू, देवाचें नांव वयतारा सगल्या पोरसांनो. सोर्वेस्पोर आमचो एकलोच रोजना, तो आमचो बापूय तो सांबाळना. विस्वासान या तर ताचे मुखार, आमा सोमेस्तान तो दिवप्राता. सोर्वेस्पोराक वातारा बाबा भयणीनो, देवाचें नांव वयतारा सगल्या पोरसांनो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 97 पुण्यतिथी दिसा ह्या दोबाजीक मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय मान्यवंत आग्नेलाचे स्फुर्तीन शुभ वर्तमानाचे खडेगान परगटणार जावया. जेजूच्या सिसांनी आसा थंयसरूच न्हय, पूण सुडसुडायेन वेगवेगळ्या मनशां सोरी आनी तरेकवार मळांचेर शुभ वर्तमान परगटूंक वचूंक जाय. शुभ वर्तमानाचें खाशेलेपण म्हळ्यार जेजून आपल्या भौशीक जिवितांत परगटलोलें उतर आनी तशेंच जेजू वयर शिसांनी परगटलोली बरी खबर. पवित्र स्नानांत हें मिसांव आमकां फावो जालां आनी तिरावणे संस्कारांत आमकां याज्ञीक, प्रवादी आनी राय म्हूण मागल्यात. हें आमचें मुन्यारपण वळखून जेजून केलां तशें उतरान, करण्यान आनी जिविताचे देखीन वेगवेगळ्या परिस्थिती मदें पवित्र आत्म्याच्या लोकलोकान बरे खबरेचे नीज परगटणारां आमी जावंक आमकां उलो. परिशोदीक वाट चलतना दुसऱ्या वरवीं परगट जाल्ली बरी खबर आमकां आयकूंक तशेंच जिविताचे यात्रेंत बेट्टा तितल्यांकूय भरवसो दितली काळजीदार संदेशकारां जावंक आमकां खेरीत आपोवणें आसा. नव्यान आमचो भावार्थ जागोवंक, समोरंबूंक आनी ह्या वरवीं बरे खबरेची संदेशकारां जावंक अदीक नेटान पावलां मारूंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी जायते पावटी जेजूक परगटूंक आमी विसरता, आमी चुकता. त्या बद्दल दोळे बंद करुया, एकूच मिनट बंद करून आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोर्गी आमचे आनी दुसऱ्यांचे कोश्ट दूख आंवड्यांचो आमी उगडास करुया. भोव मोगाळ बापा, कोश्टां अडचणींक सांपडलेल्या तुज्या चाकरांची मागणी तूं सदांच काकलुतीन आयकताय. तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी सगळ्या वायटांतली सुटून सदांच संतोसान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. एझिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, तुजे मुखार आसा तें खा, हो कवळो खा, मागीर वच आनी इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें, ताणें म्हाका तो कवळो खावंक दिलो. मागीर ताणें म्हटलें, हांव तुका दिता त्या कवळ्यान तुजें पोट भर आनी दादोशी जा. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोवा इतलो गोड जालो. मागीर ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, चल वच, इस्रायलाच्या घराण्याशी वच आनी हांव तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां कळीत कर. पूण इस्रायलाचें घराणें तुका आयकुचें ना, कारण ती म्हाकाय आयकूंक तयार नात. कित्याक इस्रायलाचें आख्खें घराणें निबोर मानेचें आनी उमरोट काळजाचें जालां. पूण आतां हांव तुका तांचे इतलो निबोर मानेचो करता आनी तांचे इतलो तिरगोट काळजाचो. हांव तुजें मन वज्रा सारकें गोट आनी पाशाणी फातरा परस निबोर करता. तांकां भिवूं नाका, जरी ती एक फितूरचें घराणें तरी तांकां पळोवन तूं आकांतू नाका. मागीर ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका सांगता तीं सगळीं म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक आनी गोट मनान दवर. मागीर निर्वाशी जाल्ले तुजे पोरजेच्या पुता दुवां सरशीं वच, तांचे लागीं उलय आनी तीं आयकूं वो ना आयकूं तांकां सांग, सर्वेस्पोर देव अशें सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोबकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगळीं म्हणुया जबाब गावन जातलो. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सत मानीत आनी पविस्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तेचें फॉर्मोण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो कुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरीं कोत्तलीं. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपतोच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाताक वावुरतालो आनी बरोबर जायतीं विस्मितां उदेशीं तांचें उतर तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावानो, पयल्या वाचपांतल्या ह्या उतरांचेर आमी नियाळ करुया. मनशाच्या पुता, तुजे मुखार आसा तें खा, ओ कवळो खा, मागीर वच आनी इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. ताणें म्हाका तो कवळो खावंक दिलो, हांवें तो खेलो आनी तो म्हज्या तोंडांत म्होंवा इतलो गोड जालो. खवडो खाल्लो. खवडो म्हणलें कितें काय? खवडो म्हणल्यार एक पुस्तक. आदल्या काळार खवडटाले, तांचे कडेन असले बूक नासले आनी बुरोयन मागीर असलो एक रोल करून तो अशें वाचताले. आनी एजेकियल प्रवाद्याक परमेश्वर सांगता तो खा, अशें परी हो मोटो बूक म्हाका खा म्हणटा आनी मागीर उलय म्हणटा अशें खंय. हाचो एक भोव खोल अर्थ आसा. मिसांव कितें तो अर्थ ह्या उतरांचेर आयज आमकां समजूंक मेळटा. कारण आमी हांवूय गुजरातांत काम करता. बिशप तेवदोर आयिल्लो आसा तो डाल्टनगंज, तुमी आयकोंकूच नासतलें, डाल्टनगंज म्हणटात थंय आसा. आनी बिशप सेल्वाराज, ताका कोंकणी सजमना म्हूण सजमतलो, तो अंदमान काम करता. सगळे मिसावांच्या कार्यांत, मिसावांच्या धर्म प्रांतांनी. आनी जेन्ना आमी मिसावांत वेता तर मार्कूचो शुभ वर्तमान आमच्या कानार पडटा. वच, परगोट कर, अशें कर, तशें कर. आनी आमी सगळे मिस्योनार आहा, पिलारचे मिस्योनार जायते आसा हिंगा. आनी भायले आयज आमचे डाल्टनगंज म्हणटात ते प्रदेशांतले, धर्म प्रांतांतले कितले पाद्री आसा ते नको हांव, 24 पाद्री आसा हांगा बसलेले मिस्योनार पाद्री. आनी आमी थंय काम करूंक कशें वेता ह्या दोंगरा वयरतान पिलारचे पाद्री कितल्या कितल्या गांवांनी गेल्यात, आयजूच न्हय. थंय इस्कोलां बांदून, त्या तेंपार इस्कोलां नासलीं, इस्कोलां बांदून, थंय हॉस्पिटलां नासलीं, माद्री वचून हॉस्पिटलां बांदलीं. थंय तांकां घरां रस्ते नासताले, आयज पासून ना, तुमकां दिसना जायत. थंय तें कार्य करूंक हे मिसियोनार वेतात. जशे परी मार्कूच्या 16व्या अवेस्वरांत आयज आमी आयकलां, वच पुरगोट काम कर. आनी अदीक करून जायते लोकांक अदीक बरें लागता जेन्ना आमी प्रेयर सर्विसांक वचून आयज सांगलां ते प्रमाणे कोण दुयेंत आसा ते बरे जातात, सोरपांक धर म्हणल्या. आनी असलें आमकां मिसांव म्हूण आमी सगल्यांक गमता. पाद्र आग्नेलान असलें कांय करूंक ना, एक बिल्डिंगूय बांदूंक ना, एक इस्कॉलूय बांदूंक ना. खंय हॉस्पिटल बांदलां तुमकां खबर आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. हांवें जायते फावटी सांगता, एक व्हडलो बरोयणार आसा फादर R.H. Lesser म्हणून, मेलो तो, उदयपूर डायसान तो काम करतालो आनी ताणें जायते बूक बरयल्यात. ताच्या बुकां मदें saints and sages of India म्हूण बूक आसा. तेच्या फाटल्यान आनीक more saints and sages of India, lesser saints and sages of India, अशें तेणें 5 बूक बरयल्या. बरे बूक, सांत सगळे हिंदू धर्माचे, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव धर्माचे सांत. तितून पाद्र आग्नेल ना. म्हाका मेळ्ळो तेन्ना विचारलें ताका, सगळ्या सांतांक घातल्या, पाद्र आग्नेलाक कित्याक घालूंक ना? तो म्हणटा कितें बरयता जाल्यार कितें करूंक जाय न्हू, तेणें कांयच करूंक ना म्हणटात. तुमकां म्हजे कडेन शॉक जातली, पाद्र आग्नेलान कांयच करूंक ना. आमी कोत्ता तेजल्या फाटल्यान वेता, तें दिसतात तेज्या फाटल्यान वेता. पूण पाद्र आग्नेलाचें जिवीत आयज एजेकियलाच्या प्रवाद्या प्रमाणें. पाद्र आग्नेल मेलो तेन्ना इतलें केलें म्हूण कोण तेच्या फोंडार वचोंक ना. रोकडोच मोत्ता म्हणटच रोकडोच राशोलचो लोक आनी ते सरभोंवतींचो लोक तांकां एक वास कसो आयलो, हो मनीस देवाचो, तेणें कांय करूंक ना पूण दैवीक जिवीत तो जियेलो म्हणून रोखडे फोंडाशी वचोंक लागले. आनी फोंडाशी वचोन पाद्र आग्नेलाशी मागणी करूंक लागली. कोणें तांकां धाडूंक ना, तांणी ताच्या जिवितांत जेजू पळयलो, जेजूची दया पळयली, कांय करिनासतना दया पळयली, कांयच करिनासतना दया पळयली आनी ताच्या फाटल्यान गेली. जेजूक जो मनीस, जेजूक मनशांतल्यान दिश्टी पडटा तो मनीस खरें भाग्यवंत. हाचे वयर हांव नियाळ कोत्ता. आनी जेन्ना ताचे फोंडांतली हाडां आनी माती पिलार हाडूंक केली, लोकांक खबर पडली, सगलो लोक ताका पळोवंक आयलो. कोणें सांगपाक नाका, social media, Facebook, Instagram, WhatsApp नासलेली. जेजूचो परमोड ताच्या तान भायर सोदतालो आनी हो परमोडान ताच्या कार्यां वयर न्हय, कार्यां मागीर येता, करूंकूच जाय कार्यां, पूण तो जेजून भरलेलो मनीस म्हणून ताका भाग्यवंत म्हूण मानता. आनी हें जेजून ओ देवान एजेकियलाक सांगलें, तूं तो कवडो ओ बुख्खा, म्हणजे कितें, तें उतर तुजें उतर जावं दी, तुज्या काळजान बरोवन दी आनी जें तुज्या काळजान आसा तें तुज्या जिवितान दाखय, तेन्ना कार्यां येतलीं. आमी पयलीं कार्यांचेर पळयता, कोणाची सिल्वर जुबिली जाली तेन्ना 25 वात्यो लायता, एक एक वर्साक हांवें कितें बांदलां तें सांगतात न्हू. कवडो खा. आनी अशें जेजू आमकांय कोत्ता. क्रिस्ती जिवीत म्हणलेलें कितें, आपोस्ल 12 तो एकलो सोडून गेलो, 11 आपोस्ल जेजूच्या फाटल्यान फाटल्यान वेताले, पूण जेजू खुर्सार मेलो तेन्ना सगले सोडून गेले, कोणूच रावंक ना. जेन्ना पवित्र आत्मो तांच्या कुडींत, आत्म्यांत, तांच्या जिवितांत रिगलो, ते जेजू तांय एक जाले. जशे परी हो कवडो खा म्हणलेलो इजेकियलाक, आनी तें खावन जेजूचें उतर ताच्या जिवितान भरलें. तेन्ना त्या आपोसलांक, त्या 11 आपोसलांक एक धीर मेळ्ळो, गोठाय मेळ्ळी, शी गॉट करेज आनी भायर गेले, कारण जेजू आनी ते एक जाले. आमची आंकवार मोरी, आमच्या आंकवार मोरीचें कितें जालें, तिका ती गोरबेस जातली म्हणली, ती घाबरली. तेन्ना देवदूतान सांगलें पवित्र आत्मो येतलो, तुजे थंय एकठांय जातलो. तेन्ना तिका करेज भेटली. तिणें म्हणलें जावं म्हजें तांय तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी अशे प्रमाणें ती क्रिस्ता थंय एकठांय जावन क्रिस्ती जाली आनी क्रिस्ती जावन दुसऱ्यांक आपलो धर्म परगटलो. पाप साहेब म्हणटा, you are not missionaries, you are mission. I am mission. पाप साहेब गोडे गोडे सांगता I am mission म्हणजे कितें, तुजें जिवीत तुजें कार्य, तुजीं कार्यां एक आनी हें बिजनस न्हू. म्हजें जिवीत म्हजें मिसांव, हांव क्रिस्तांव, हांव मिसांव. आनी कोण पाद्राक नेल व्हडलीं बिल्डिंगां बांदूंक ना ताणें, कांय व्हडलें हॉस्पिटल बांदूंक ना, ताच्या नांवार जायत्यो वस्तू आहा, बासी बासी दिसता, कांय व्हडलो सोशल वर्क करूंक ना, पूण आपलें जिवीत जेजूचें जिवीत जालें. आनी अशें करून आपल्या जिवितान ताच्या उतरांनी, ताच्या कोरण्यांनी ताका पळोवनूच लोक म्हणटालो हांव जेजूक पळयतां. मिसांव म्हणल्यार कितें, जेजूची ओळख दिवंक खंयच्यान येतली, म्हज्यांतल्यान. देखून तो मोत्तोच लोक ताच्या फाटल्यान फाटल्यान गेलो. ताचे लोक कितें, थोड्योच कथा आसा ताच्यो, कोण झगडीं करूंक आयले ते ताका पळोवनूच शांत जाले, व्हडलें उलयनासलो. तो कुमटा गांवांत आनी ते सायडीन सगल्यांक चलोन वेतालो, व्हडलो आवाज ना. आयज असल्या धर्म परगटणारांची आमी तुस्त करता आनी ताचो उदाहरण घेवंक आमी हांगा एकठांय जाले. आमी दर एकले क्रिस्त म्हजे तांय आसा तेन्ना हांव क्रिस्तांव आनी तेन्ना हांव मिसांव, हांव मिसियोनार न्हय, हांव मिसांव. हें हो पादाग्नालाचो संदेश. आनी जेजू हो जो एजेकेलान कवडो खाल्लो हो एक पॅरेबल कशें. ह्या मिसांत आमी जेजूक शेवता. जेजूची कूड आनी रगत खऱ्यांनीच आमचेशी एक जाता, आमी जेजू भाशेन जाता. मिसांत सगल्या साक्रामेंतांनी तेचेर वयर वयर उलयना, मिसांत खरेच भाशेन जेजू तांय हांव एक जाता. आनीक शेवटाक पाद्री म्हणटा वच, तुवें घेतलां, तुवें शेवलां तें तूं जिये आनी दुसऱ्यांक दी. देखून युकरिस्ट हें खरें उतर, पूण आमी मीस म्हणटा. मास हें उतर लातीन भाशेनाचें उतरां मिस्यो हें उतरांतल्यान येता. मिस्यो म्हणल्यार वच. सो आमी मीस म्हणटा तेन्ना जेजूक घेवन वच. हो अर्थ मीस म्हणच्या, मीस ह्या उतराचो अर्थ वच, मिशन, मिस्यो. पाद्र आग्नेल मीस कोत्ताना एक गीत आहा, बरें दिसता आयकूंक. मीस कोत्ताना आल्तारार आसाय दिसता स्वर्गार. भयणीनो आनी भावानो, पाद्र आग्नेला भाशेन जेजू आमच्या काळजांनी, जेजू आमच्या जिवितांत आसा म्हूण आमी खरेंच अनुभवया. खास करून मिसाचे भेटेन जेन्ना आमी जेजूक शेवता तो आमचे तांय एक जाता. एजेकियला भाशेन कोवडो खा म्हणलेलो तो एक नमुणो कसो. खऱ्यांनीच देव म्हज्या जिवितांत येता आनी जेन्ना देव म्हज्या जिवितांत येता तेन्ना पाद्र आग्नेलाक कांय उतरांनी, तेजी उतरां जेजूचीं जातात, तेची कार्यां जेजूचीं जातात, करपाची गरज ना, आपुणूच जातात. देखून मिसाक आयली तेन्ना जेन्ना आमी जेजूक शेवता, जेजू थंय एक जाता, तेन्ना मिसांव घेवन आमी भायर वेता. ओ आयज पाद्र आग्नेलाचो नमुणो घेवन ह्या मिसान भाग घेवया आनी दर एक जाण, न्हूच पिलारचे पाद्री मिसोनार, न्हूच डाल्टनगांचे पाद्री मिसोनार, ते पयस गेल्यात, तांकां एक खेरीत आपोवणें आसा, पूण दर मनशाक जेजूक घेवन क्रिस्तांव जालीं, मिसांव जालें अशें मानून आयज आमी ह्या मिसान भाग घेवया. सगळीं उबी रावन आमची मागणी आमी आतां देवा फुडें घालुया. आमचो पाप साहेब बिस्मानी आनी सगल्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचेर तीर बावाट दवरून आपल्या गवळीक वावरांतल्यान आनी आपल्या जिवितांतल्यान जेजून शिकयलोल्या तत्वा प्रमाणे चलून आपले पोरजेक उत्तम नमुणे जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान, नितीन आनी मोगान आपल्या राजकर्णीक कारभार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज सुदारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जायत्या देसांनी आनी सुवातांचेर आमची क्रिस्ती भाव भयणां धुमाळो सोसून आनी आपलें रोगत पासून वारोवन आपल्या भावार्थाची गोवायकी दितात. ह्या तांच्या संकश्टाच्या वेळार देवान तांकां राखल्यार पुरो, तशेंच हे कोश्ट दितल्या मनशाचें मन बदलल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मान्यूत आग्नेलाच्या सांत कोरोना खातीर आमी मागुया. पवित्र सोबीन ताचे बागियतपण वळखून ताका बेगीनूच बागियत म्हूण परगटूंक मागतना आमी सगल्यांनी ताची देख आनी प्रेरणा घेवन बागियतपणाचो रस्तो धरूंक बापाची कृपा मागुया. विश्वासान म्हाका बापा आमकां दोळीन आयकून घे. मान्यूत आग्नेलाच्या भक्तांनी व्हडा मोगान नोवेनाची तशेंच आयच्या दिसाची तयारी करूंक आपलो सहकार दिला. तांचेर तशेंच तांच्या घराब्याचेर देवान आपली उपट बेसांवां ओतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बापा आमकां दोळीन आयकून घे. ह्या आमी प्रार्थना जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तारपा आनी उंडो सोरो. दादरा आनी नगर हवेली ही आमच्या गोंयच्या आर्च डिओसिजीचो एक मिशनरी भाग. दादरा आनी नगर हवेली मिसावांत तारपा हो म्युजीक इन्स्ट्रुमेंट वापरतात. तो वाजून ते तारपा नाच करतात आनी ह्या नाचा वरवीं एकामेकां सोवें आनी आपल्या पुर्वजां सोवें एकवट ते अनुभवतात, संभ्रमतात आनी जियेतात. तारपा वाजोवप एक संभ्रंभाचीच न्हय पूण एक पोरगोटणेची खुणा. जेन्ना जेजूच्या शुभवर्तमानाची पोरगोटणी जाता तेन्ना शुभवर्तमान आयकतलीं जेजूक वळखूंक पावतात. तांचे मदें एकवट घडून येता आनी हो एकवट ती मिसा भेटेन संभ्रमतात आनी जियेतात. ही मिसा संभ्रमणी आमकां फायद्याची जावंक हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतांत बदलतलो. हीं दानां याज्ञिकाच्या हातांत घालतना शुभवर्तमान स्विकारचें आनी तें परगटपाचें आमचें मिसांव पाळूंक आमकां आयती करुया आनी मानेवंत आग्नेला पोरी आमकां सगल्यांक मिसाचे भेटेंत भाग घेतना जेजू सोवे एकठांयतल्या ह्या पवित्र जेवणा वरवीं सासणीक जिविताची रूच मेळून सासणीक जिविताचो आनी भागिवंतपणाचो रस्तो आमी चलूंक पावूंक हें आमचें मागणें बापाक उबारुया. Amci kansa duka कोशिश तुझ्या मोगाची आमचे भितर आशा वाडली आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक आवडता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक आवडता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक आवडता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक आवडता. भयणीनो आनी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें हें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, व्हडा मोगान आमकां मरणांतली आनी सोर वायटांतली निवारूंक तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. सोर विघ्नांतली तुवें आमकां निवारली देखून तुका दिनवासूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी तें तूं कोणवाळायेन मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोर्गींच्या जेरुजाल्याक पावलोल्या आमच्या भाव भयणींचो सासणांक गाजता वाखाणणेचो थाडो पळोवन प्रताप आपल्या वडत्या वांगड्यांचो पृथ्वेर फुलता संतोष पवित्र सोबेचो. आमी तुजी असोक्त वाटसूर भुरगीं बावार्थाचें उजवाण चडून वेता तीं आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवा आवयच्या गोपांत पावूंक शेकी फुडें सरता धावी धावी. आनी सोमेस तुज्या दुतां भोगतां सांगाती आतां आतांच तां निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मर्ण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट आमी परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके पृथ्वीचेर विस्तालो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाप्पा, फिलीप नारी आमच्या गवडी बाप्पा, सिमिया आमच्या आदरी गवडी बाप्पा आनी आयज हे मिसाचे येजमानीपण चलिल्ल्या बिशप सेबास्तियांव मास्करेनियस आनीक बिश्प तेओदोर मास्करेनियस आनी बिशप विश्वासम सिल्वराज ह्या मिसांत वांटो घेतलेल्या आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडोय. सरस्परा तुज्या चाकरांची पिलारचे सगळे मिसियोनार फादर आनी ब्रदर हांची काकूत कोर, तांकां ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन व्हेले, जशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ते मेले तशेंच ताचे बराबर ते पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूट कर, तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती जुजे सांगाती भगवंत धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. जेजून आपल्या बापूयक आमचो बाप म्हणूंक आमकां शिकयल्यांत. तर सगळीं म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. Peace be with you. संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेणी संसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेणी संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमच्या काळजान आयिल्लो आसा. एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया. काळजान आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया. आमच्या मागण्यान किरीत भशेन मानवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळोवंक मागुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या जिविताच्या उंड्या वरवीं तुज्या भुरग्यांक तूं पातकांतली निवारताय आनी परत बोड दिवन घोट करताय. ताचे वरवीं आमचोय सासणाच्या सुखाचो भरवांसो निरंतरी वाडोय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज आमकां सगल्यांक व्हडा संतोशाचो दीस. ह्या दिसा गोंयचो आर्चडायसिसाचो सुपुत्र मानिवंत आग्नेल स्वर्गवासी जाल्यार 97 वर्सां भरलीं. ह्या 10 दिसांनी तुमी जायते साक्रिफीस करून ह्या खेरीत नोवेनांच्या मिसान वांटो घेतलो आनी ताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासून मानिवंताच्या मुजतीन एक तरी सैमावरती मिलाग्र मागलें देखून आमी तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हांव इश्टानू, ही परब न्हय पूण ताच्या पुण्यतिथीचो दीस. तुमकां सगल्यांक हांव आमच्या संस्थेच्या आनी श्रेश्ठ वडिलाच्या नांवान तुमकां हो संतोशाचो दीस हांव दिता. आनीकूय आमकां एक खुशालकायेचो दीस आयज, कित्याक आयज आमचे मदीं आमचो बारोडेचो भीष्म बोमानीस सबोस्तिया मास्करेनस आसा. बरोबर आमच्या डाल्टनगांचो डायसिजन भीष्म बोमानीस थेवदोर मास्करेनस आसा. तशेंच आमचे मदीं पोर्ट ब्लेअर डायसिसचो गवडी बाप बिशप सेल्वराज आसा. तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार आनी आमचे मदीं येवन आमकां आमचे पासून ते मिसाची भेट भेटयली देखून काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हांव मागता हे वेळार आमचो सर्व वडील फादर नाजरेत फेर्नांदीस दोन उतरां सांगूंक. बोमानेस्त सेबास्तियांव मास्करेन्हस, बारोडा दम दोर्म प्रांताचो बिस्म साहेब, बोमानेस्त तेओदोर मास्करेन्हस, डाल्टनगंज दोर्म प्रांताचो बिस्म साहेब, बिशप विश्वासम सेल्वराज, पोर्ट ब्लेअर दोर्म प्रांताचो बिस्म साहेब, पाद्र स्टीफन डिसोजा, पिलार संस्थेचो विकार जनरल, फादर जोकीम रेबेलो, गोंयचे प्रांतीक प्रांतीचो गोंयच्या गोंयचो प्रांतीक वडील, Father Anthony Souza Anthony Joseph Fernandes, central delegate superior पिलारचो, मोगाड पाद्री बाबांदो, माद्री भयणीलो आनी पाद आग्नेलाच्या समेस्त भोक्तांनो, आयज खरेंच आमचे खाडीच खुशालकायेन भरलां, कित्याक ह्या दोबाजीक मिसाक आमकां तेग बेस्म मेवले. पिलार संस्थेच्या नांवान थोडींच दिनवासनेचीं उतरां तुमच्या मुखार दवरता. आमचे आयज काळजांतले खोलायेंतले खेरीत दिनवास बिस्म साहेब सेबास्तियांव मास्करेन्हसाक आयच्या दोबाजीक मिसाचें येजमानीपण चलोवन पाद आग्नेलाच्या भोक्तांची काळ जमना देवाच्या उतरान आनी पाद आग्नेलाच्या जिवितान उजवाडायली आनी भक्तीपणी मिसांत वांटो घेवंक संदी दिली. हांव समजता की आमी सगळे बिस्प साहेब सेबास्तियांवांक वळखता म्हूण. पिलार संस्थेचे वांगडी रे गेल्या वर्साक फेब्रुवारीचे 18 वेर बारोडाचे बिस्प साहेब कशें तांची मागणी जाली आनी ते मेरेन तावन ते आपले बरे गवळिकी कामांत बुडलेले आसात. तकलेन हुशार आनी तशेंच आपल्या कार्यांत सुडसुडीत. हालींच आमकां खबर मेळ्ळ्या की पापा साहेब फ्रांसिस्कान बिस्म साहेब सेबास्तियांवांक भारत देसाचो आपलो प्रतिनिधी कसो नोमियारला एक खेरीत कार्या पासत आनी तो कार्य म्हळ्यार इंडियेच्या बिस्पां साहेबां मदीं आनी सबार काथलीक संस्थां मदीं रिलिजियस हांचे मदीं कसल्योच अडचण्यो आसात जाल्यार जावं बाटां बेसांचो जावं संबंदाचे प्रश्न हे सगळे तांणी शिकचे आनी पापा साहेबाक कळोवन दिवचे. खरेंच ही एक व्हड जबाबदारी. ह्या कामांत आमी तांकां येस आवडयता. मोगाळ बिस्प साहेब सेबास्तियांव पिलार संस्थेच्या आनी हांगा सबार आजीर आसलेल्यांच्या नांवान तुमकां काड जनता देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां पयले सुवातेर बरी भलायकी दिवची आनी तुमच्या गवळीकी वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची मागणी देवाक आमी अर्पिता. तेच परी दिनवासता बिस्प साहेब तेवदोर मास्करेन्हस. बिस्प साहेब तेवदोर जावन आसता धाकटो भाव बिस्प सेबास्त्यांवाचो. पूण बिस्प साहेब कशें ते तांचे म्हूण पळयलें. ह्या वर्साक आगोस्ताचे 30वेर तांकां 10 वर्सां भरलीं. बिस्पाची मागणी घेतल्या उपरांत ते जावन आसले रांची महाधोर्म प्रांताचे आदारी बिस्प. आतां ते दाल्टनगंज दोन प्रांताचे बिस्म साहेब जावन आसात. आयज ते आमचे मदेकोत आपल्या 24 पाद्रींक घेवन गोंया आयलेले आसात आनी आयच्या मिसान तांणी वांटो घेतला. पिलार संस्थेच्या आनी तुमच्या नांवान बिस्प साहेब तेवदराक खेरीत आमचे दिनवास आनी तेच परी तांचे सांगाती तांच्या धर्म प्रांतांतले 24 पाद्रींक काळजंतावन दिनवासता आनी तांच्या मिशनरी गवळीकी वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. A special word of appreciation to all the 24 fathers who have accompanied Bishop today and have participated in this con-celebration. God bless you and the Diocese of Daltonganj. आयज आमचे मदगत बिशप विस्वासम सिल्वराज आहा. आमी ताका पळोवन खुशाल जाले कित्याक आमकां दिसता आमचोच तो बिस्प. कित्याक हें दोन प्रांत पोर्तुगेरचें पिलार सुस्तेन एके भाशेन जल्मांत हाडलां आनी तो बिस्प साहेब आलेक्सा उपरांत दुसरो बिस्प. ताका पळोवन आमी कुशल आनी ताका काळ जनतावन दिनवासता. विशेष कर बिशप सेल्वराज के लिए तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा. उसके साथ हमारे जवान father father Clinton Fernandes, Clinton Allen Fernandes, ये तो हमारे पोर्ट बेर ज़रा थोड़ा दूर पोर्ट बेर से विम्बलगंज हम लोग बोलते हैं, वो एक पल्ली है, वो उस पल्ली का पल्ली पुरोहित है, जवान है और उसने अपने करीब 50 लोगों को लेकर के आज हमारे बीच में इधर उपस्थित हैं। उसको और उनके पल्ली वासियों को ताहे दिल से पिलार समाज के नाम से धन्यवाद देना चाहूँगा. म्हज्या खेरीत दिनवास आमच्या पाद्र एंटनी जोजफ फेर्नांडीस पिलार कॉम्प्लेक्साचो वडील. ह्या 10 दिसांची तयारी भितरली आनी भायली आनी सबार तरेचे बंदोबस्त करूंक आपल्या बूथ दिनारांक पाद्र लॉरेन्स फेर्नांडीस, नॉर्मन आल्मेडा आनी जोजफ बाप्टिस्टा आनी तशेंच दुसऱ्यांक आपल्या सांगाता दवरून जायतोच तकूस घेवन व्हडी उमेदीन तो वावुरलो. तेच परी दिनवासना फादर टोनी फेर्नांडीसाक रोमा संबंदी पाद्र आग्नेलाच्या सांत कोरोनाचो प्रोसेस ताणें चालू दवरलेलो आसा आनी प्रोसेस फुडें वचत आसा. दिनवासना फादर रेंडल बारेटोक वायस पोस्टलेशनाचो ऑफिसाचो कारभारी कसो ह्या दिसांनी बारी वावुरलो. तेच परी कॉर्डिनेटींग कमिटी सगल्या वांगड्यांक नांव काडिनासतना तांकां सगल्यांक काड जनतावन दिनवासता. मोगाळ पाद्र आग्नेलाच्या भक्तांनो आनी आमच्या इश्टांनो, पाद्र आग्नेलाक केन्ना आल्तराचो मान मेळटलो वो ताच्या सांत कोरोनाचो प्रोसेस खंय पावला ह्या वो असल्या प्रश्नांक म्हाका जायते फावटी फुडो करचो पडटा. हांव जाणा ही तुमा समेस्तांची धास्ती, कित्याक आख्खें वरस भर आनी खेरीत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत पाद्र आग्नेलाच्या पांयां सोरशी येवन जायतीं देणी ताची विनवणेन तुमी मागून घेतात आनी तेच परी ताच्या सांत कोरोना पासत मागतात. ओय, तुमची धास्ती जावन आसा आमची धास्ती, तुमचे प्रश्न आमचे प्रश्न. सोंसणिकायेन आमी रावता केन्ना आमकां आमच्या प्रश्नाचो जबाब मेळटलो काय म्हूण. एकूच तुमकां सांगचें म्हळ्यार रोमा सांत कोरोनाच्या खात्यांत थंय आमचो संपर्क चालूच आसा. तो प्रोसेस सवकास सवकास मुखार वचत आसा. हांव रोमांक चिटयो बरयत आसा आनी कोण कोणाक फुडें काडीत आसा हो प्रोसेस मुखार व्हरूंक. ह्या 10 नोव्हेंबरा दिसांनी आनी वरस भर दर ब्रेस्ताराक आमकां जायतीं पाद्रेलाच्या नांवान विस्मितां जालोलीं आयकूंक मेळटात, मेळ्ळ्यांत आनी मेळटात. हें दाखोड करता की मानवंत पाद्र आग्नेल खरोच एक भाग्यवंत आनी एका दिसा आल्ताराचो मान ताका जरूर मेळटलो म्हूण बरवशान रावया. देव आपल्या नेमलेल्या वेळार आनी काळार करचें आसा तें तो करतलो. आमी मागीत रावया. मागण्याची चड गरज. मागता तुमचे थंय की तुमी तुमच्या घराब्यांनी तेर्सा मागण्यान सदांच मागचें म्हणून. हे भाशेन हो प्रोसेस बेगीनच फुडें वचोंक आनी पाद्र आग्नेलाक बेगीनच आल्ताराचो मान मेळोवंक म्हणून खतखत्यान मागुया. सगल्यांक तुमकां आयच्या पाद्र आग्नेलाच्या दोबाजीक दिसाची परबी दिता आनी आशिर्वाद हांव दितां. सगल्यांक तुमकां आनीक एक पावट देव बरें करूं म्हणटा. God bless you. देव बरें करूं म्हणटा फादर नाजरेत फेर्नांदीसाक, आमच्या पिलार संस्थेचो सर्व वडील. आतां मागता आमच्या सेंट्रल डेलिगेट सुपिरियर आनी जनरल कावन्सिलर फादर जोजफ फेर्नांदीसा तांय दिनवासनीची दोन उतरां उलोवंक. भोवमानेस्त आमचो बिस्प साबस्त्यांव मास्कारेन्हस, बरोडा डायसिसचो बिस्प भोवमानेस्त थियोदोर मास्कारेन्हस, डाल्टन गांधीचो डायसिसचो बिस्प, बिस्प भोवमानेस्त सेल्वराज पोर्ट ब्लेअरचो बिस्प, आमच्या श्रेश्ठ आमचो श्रेश्ठ वडील रेवरंड फादर नाजरेत फेर्नांडीस आनीक आमचे पिलारचे संस्थेचे सगल्या इश्टांनो, बऱ्या देखप्यांनो, याज्ञीक भावानो, धार्मीक भावा भयण्यांनो आनी मान्यवंत आग्नेलाच्या भोक्त्यांनो, आयज मान्यवंत आग्नेलाच्या 97 पुण्यतिथीच्या समारंभाच्या समयार पिलारचे संस्थेचें काळीज दिनवासता आनी त्या दिनवासनेच्या उमाळ्यांनी भरलां तेंच हांव हांगा परगटूंक सोदतां. पयले सुवातेर हांव सोर पदवीदार देवाक दिनवासतां आनी वाखणटां, कित्याक ताणें मान्यवंत आग्नेल आमचे संस्थेक एक गोंयचें तशेंच आख्खे पवित्र सोबेक एक भाग्यवंत आनी भोव गुणी जिविताचें माणीक फावो केलें म्हूण. फाटले 9 दीस आमकां मागण्यान सारूंक बरें वातावरण फावो केलें, तशें सगळें थारायिल्लें मांडावळीचे प्रमाणे सुरवातेक तें शेवट पर्यंत बरे भाशेन जालें. देवाचें नांव व्हड जावं. आमचे खेरीत दिनवास आमचे भोवमानेस्त सेबास्तियांव मास्कारेन्हस, बरोडा डायसिसचो बिस्प, तुमी आमचें आपोवणें स्विकारून आयच्या दबाजीक दिसाच्या पवित्र मिसाचें मुखेलीपण चलयलें आनी तुमच्या अर्थभरीत उतरांनी देवाच्या उतराची मोडणी केली. मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमचेर आनी तुमचे दियोसिचेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण हांव मागतां. तशेंच दिनवासतां हाजीर आसलेले भोवमानेस्त थियोदोर मास्कारेन्हस, दाल्तन गांवचो डायसिसचो बिस्प, तशेंच भोवमानेस्त सेल्वराज पोर्ट ब्लेअरचो डायसिसचो बिस्प, तुमी हांगा येवन ह्या मिसांत वांटो घेवन आमचे पासत मागलें म्हूण तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मान्यवंत आग्नेल गोंयचो सुपुत्र आनी ओचोऱ्यांचो सागोर, ताच्या भगवंतपणाची भक्ती तो स्वर्गवाशी जालो त्याच दिसा सावन सुरू जाली आनी वाडत चडत गोंयांत, इंडियेंत आनी परदेसांत पर्यंत पावली आनी भक्त्यांचो आंगडो वाडलो. आमच्या दिनवास आमच्या हांगासर हाजीर आसलेल्या आमदार भावांक डॉक्टर कार्लूस आल्वरीस फेरेरा, तशेंच आदलो आमदार फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनीक आदलो सरपंच आगशेचो झेवियर आनी तुमकां सगल्यांक तुमी हांगासर येवन ह्या मिसांत वांटो घेतलो, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो आदार सहकार आमकां सदांच मेळटा. मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमकां शुभम आशिर्वादान भरूं. आमी काळजान तावन दिनवास आठयता आमच्या मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक. ताणें आपलें उतर पाडून आमच्या पिलार कॉम्प्लेक्साच्या रस्त्यांक धामर घालून रस्त्यांची बरी दुरुस्ती केली आनी ह्या मान्यवंत आग्नेलाच्या नोवेनांक आमच्या भोक्त्यांक बरे भाशेन वांटो घेवंक आदार दिलो. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. तशेंच PWD मुखेल engineer Shri Uttam Parsekar, executive engineer Shri Jude, assistant engineer Shri Madkaikar, Shri Amin of Azmas construction, तुमकां सगल्यांक चड आनी चड देव बरें करूं. आमचे खेरीत दिनवास बिजली खात्याच्या मंत्र्याक श्री सुदीन दावलीकर आनी ताच्या मुखेल इंजिनियर श्री स्टीफन फेर्नांडीसाक तशेंच ताच्या वावुरप्यांक. तांणी आमच्या आख्ख्या पिलार कॉम्प्लेक्सान अंडरग्रावंड केबलिंग करून नव्यो स्ट्रीट लायट घालून मजत केली. एसिस्टंट इंजिनियर बांबोली श्री प्रभू तशेंच शुभम आनी अक्षय बिजली खात्याच्या वावुरप्यांक तांणी जायतो आदार दिवन नोवेनाच्या दिसांनी बिजलेची सुविधा दिली आनी लोकांक सोंपेपण मेळ्ळें. कोणाकूच चुकयनासतना बिजलेच्या सगल्या अधिकाऱ्यांक आनी तांच्या वावुरप्यांक आमचे दिनवास. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. येरादारीच्या अधिकाऱ्यांक, पुलिसेच्या खात्यांक, आक्षेचे पुलीस इन्स्पेक्टर श्री आनंद गांवकार आनी पणजेच्या ट्रॅफिक सेलाच्या कारभाऱ्याक श्री चेतन सावलेकर हांकां आमी चड उपकारी, कित्याक तांणी आमकां जायतोच आदार दिलो. सगली पिलारची येरादारी मांडावळ सांबाळ्ळी आनी नोवेन आनी आयचो दीस बरी मांडावळीन जावंक वावुरले. काळजान तावन तुमकां आमचे दिनवास. तशेंच दिनवासता श्री एराजमो आनी ब्रायन हांणी हांगासर क्रावड मॅनेजमेंट बरे भाशेन करूंक आमकां जायतो आदार दिलो. तुमकां आमचे दिनवास. दिनवासता भलायकी केंद्राच्या आनी 108 ॲम्ब्युलन्स सर्वीस हाच्या डिरेक्टराक तशेंच फायर ब्रिगेड खात्याक तांणी आमकां गरजेची सेवा दिली आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी चुकयनासतना सदांच आमच्या आदाराक आयले. खेरीत दिनवास नोवेनाच्या दिसांनी पणजेच्या महानगरपालिकाच्या अधिकाऱ्यांनी तांणी हांगा फ्युमिगेशन करून आमकां आदार दिलो. कादंबा बसींच्या अधिकाऱ्यांक आनी खेरीतपणी आमी खेरीतपणी उपकारी. तांणी आमच्या जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक जी आदींच तावन मान्यवंत आग्नेलाच्या तुमलाक भेट करूंक येतात तांकां सोंपेपणी पिलार येवंक वचूंक बसींची सेवा दिली. हांकां सगल्यांक आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दिनवासता लिंडन मोंतेरो जाणें आमकां पिडेवंतांच्या मिसाक बन्स ब्रेड दिले. नॉर्थ गोवा कलेक्टर श्रीमती स्नेहा गीते हिणें पिडेवंतां खातीर व्हील चेअर्स आनी हेर वेवस्था केली, तिका आमी दिनवासता. मिसां समारंभूंक नाजूक नवो ऑल्तार तयार केला, तो माजोड्डेच्या फिडोल पेरेरा हांणी भेटयला. तांकां आमी दिनवासता आनी तांचेर मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान शुभम आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. तशेंच फादर एड्रियन फुट्टाडूचे आमी चड उपकारी. तांणी ह्या पंडालाच्या आल्ताराची नाजूक आनी भक्तीन मांडावळ करूंक बावडत्यांक मागण्याचें वातावरण निर्माण केलें. आमचे दिनवास पिटर दोरादो ताणें सोबीत पंडाल घालां, दर्शन लायट्स तशेंच श्री हिपोलितो झेवियर सावंड जांणी जायतीं वर्सां तावन बरो सावंड घालूंक आमकां आदार दिला. तेच परी Shri Ludwig Pereira LED wall screen, Shri David painting contractor, तुमकां सगल्यांक तुमचे सेवे खातीर आमी दिनवासता. तेच परी दिनवासता गोवेल्याचे सरपंच श्री मेल्या आनी वांगडी श्रीमती मोनिका आनी हेर पंच हांकां तांणी सगळी साफसफायची वेवस्था केली आनी डस्टबिनाची सुविधा केली. चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. Absolute security services Shri Rohan हांचे सेवे खातीर आमी दिनवाशी. तांच्या पंगडान थकनासतना पार्किंग लॉट्स आनी आमच्या कॉम्प्लेक्सान सेवेचो भरपूर वावर केलो. Pilar media father Elvis Fernandes आनी तांच्या पंगडाक दिनवासता. विक्टर आझावेदो, अभिजीत जेदव, इयान कार्डोजो आनी मॅरियन डायस तांणी आमकां मिडिया सपोर्ट दिला. तशेंच स्कॉलास्टीक न्यूटन, प्रभू प्रकाश आनी मंत्योसा तांकां आमी दिनवाशी. ह्या दिसांनी नोवेनाची मिसां लायव्ह स्ट्रीम करूंक तांणी आमकां आपलो आदार दिला. CCR TV, Prime TV, Prudent TV आनी हेरल्ड TV हांकां सगल्यांक आमी चड दिनवाशी. आमच्या गायन मंडळाच्या पंगडांक Fabiola Fernandes, Melania D'Mello, Agnel D'Cunha, Jesus Alves हांणी आपल्या पंगडा सांगाताक स्वादीक ताड्यांनी गायनां गावन मिसाचे भेटेन शिताबेन वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. तांकां आमी चड आनी चड दिनवाशी. तशेंच पिलार सेमिनरीच्या स्कॉलास्टिकांनी आनी तांच्या पंगडान आयच्या दबाजीक मिसाचो कॉयर बरे भाशेन चलयलो. तांकां आमी चड आनी चड दिनवाशी. खेरीत भाशेन आमचे प्री नॉवीस सेमिनरिस्टाच्या आनी तांच्या डिरेक्टरांच्या आमी उपकार आठयता. तशेंच आमच्या कॉवेंतांच्या स्टाफ सदांच सकाळ सांजचे नोवेना उपरांत पांडल नितळ करून आनी हेर कामां करून आमकां भरपूर आदार दिलो. आमच्या कचेरींनी आनी घरांनी वावुरतल्या सगल्या आमच्या भाव भयणींक काळजान थावन आमी दिनवासता. ह्या दिसांनी तुमी अदिकूच उमेदीन आनी संतोशी मनान वावुरल्यात आनी वरसभर आमच्या सांगाताक वावरून मान्यवंत आग्नेलाची भक्ती विस्तारूंक सहकार दितात. तुमचेर देवान आशिर्वाद घालूं. आमच्या पिलार सिस्टरींक चड आनी चड आमी उपकारी. तांणी ह्या 10 दिसांत निश्चितपणी वेदीची आनी हेर सेवा करून भरपूर आमकां आदार दिलो. तशेंच काळजान दिनवासता आमचे वॉलंटियर्स भाव भयणांक. तांणी फाटल्या 10 दिसांनी भरपूर सेवा केली. देवान तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमकां आशिर्वादान बरो म्हूण मागता. खेरीत भाशेन आमच्या पिलार संस्थेच्या वांगड्यांक, पाद्रींक, ब्रादरांक, स्कॉलास्टिक्सांक आनी अपुरबायेच्या सेमिनारिस्ट, प्री नॉविसीस, मायनर सेमिनरी आनी अपोस्टोलीक स्कूल तांकां म्हजें काळजांतान दिनवास. पाद्रींनी कुमसाराक बसून कावन्सिलींग करून येतल्या लोकांक आत्मीक आदार दिवन दीसभर हाजीर रावन खूब आदार दिलो. एकामेकाच्या आनी सगल्यांच्या सहकारान ह्या 10 दिसांची मागण्याची कार्यावळ फळादीक आनी अर्थाबरीक जावंक एकवटान वावुरले. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फादर टोनी फेर्नांडीस ताका हांव खेरीतपणी दिनवासता. तो फाटलीं जायतीं वर्सां थावन मान्यवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोनाच्या खात्याचो वायस पोस्टुलेटर आसून म्हत्वाचें काम व्हडले जबाबदारीन आनी फिकिरीन चलयलां आनी चलयता. ताच्या हाताचो वावर देवान बेगीनूच सुफळ करचो म्हूण आमचें सगल्यांचें मागणें. तशेंच फादर रँडल बरेटो जो वायस पोस्टुलेशन ऑफिसाचें काम पळयता आनी दर मिसा उपरांत फादर जोजफ फेर्नांडीसाच्या सांगाता पिडेस्तांचेर मागणें करता. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. तेच परी Father Alex Gabriel, Father Frankie Carvalho, Father Diego D'Souza आनी फादर आग्नेल डिसुजाकूय तांचे सेवे खातीर आमी दिनवासता. आमचे दिनवास आमचे व्हडले सेमिनरीच्या रॅक्टराक फादर नॉर्मन आल्मेडाक आपले स्कॉलास्टिक्सांक हे भक्तीन वा कार्यावळीन आदार दिवंक धाडले आनी आपुणूय वावरूंक आदार दिलो. तेच परी फादर डायगो डिसुजा आनी फादर जॉन बेनेटाक आनी ब्रादर रॉबिन्सन पचेको हाका चड आनी चड दिनवासी. तांणी सगळे नोवेनाची आनी आयच्या दिसाची मिसाची तयारी करून आमकां बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक सगलो आदार सहकार दिलो. आमच्या कोवेंताच्या आनी इगोर्जेच्या वडिलाक फादर जुझे बाप्तिस्ताक ताच्या फुडारपणे काळ हें सगळें करूंक आमकां सोंपेपण जालें. ताका आमी चड आनी चड दिनवासी. तशेंच फादर पॅट्रीक डिसुजाक ताचे बरे सेवे खातीर हांव ताका दिनवासता. म्हज्यान विसरूंक जायना आमच्या सांगाती वावुरपी फादर लॉरन्स फेर्नांडीसाक ताका हांव चड आनी चड उपकारी. ताणें सगळ्यांच वाठांनी स्ट्रीट लायट्स, रस्ते, सेक्युरिटी, ट्रॅफीक, एम्बुलन्स, व्हीलचेअर्स, बिजली, उदक आनी आनी जायते आदी सुविधा मेळूंक जायतो आदार दिलो आनी गरजेच्या वेळार तो आमकां सदांच पावता. चड आनी चड तुका दिनवाशी फादर. तशेंच दिनवासता फादर रेमंड आनी फादर आरुल सेल्वम तांणी बरे भाशेन आमच्या फाटल्या फेरयेंतल्या स्टॉलांक मार्गदर्शन दिलें आनी शिस्त आनी मांडावळ सांबाळ्ळी. आनी तुमकां सोमेस्तांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो आनी मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन आनी विनवणेन तुमचो सगल्या तुमच्यो सगल्यो गरजो शार्ती पावूं म्हूण आमची मागणी. आमच्या जिविताच्या नमण्यांक मानवंत आग्नेलाक बेगीनच पवित्र सभेन शांत म्हूण परगटूंक हेंच आमचें नम्र मागणें. सगल्यांक तुमकां ही परबेची हांव परबी दितां आनी देव बरें करूं म्हणटा. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा फादर जोजफ फेर्नांडीसाक CDSाक. सगल्यांक ताणें दिनवासणी दिली आनी सगळें जें जालां ताचें आसरे एका जाल्लें आसा, तोय बारी वावुरलो, ताकाय सगल्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वेळार हांव मागता आमच्या बारोड्याच्या बिस्म साहेबाक भोवमानी साबस्त्यांव मास्कारेन्हस तांय दोन उतरां उलोवंक. चड लांबोवचो ना, शॉर्ट कोत्ता. I would like to speak in English. We are three Pilar bishops here, as Father said. Father Bishop Selvaraj from the Andamans and Bishop Theodore, and together with them you have brought 50 people from the Andamans, and there are 24 priests from Daltonganj. They all belong to the Pilar family. We welcome all of you. आप लोगों को अपनी स्वागत करता हूँ. Father ने आपके पास बात की है. So Father Bishop Selvaraj, Bishop Theodore and all of us, we are Pilar people. Thank you very much. हांव चड आनी चड दिनवासता father general father Nazareth Fernandes, ताणें आमकां हांगा आपयलें हें मीस करूंक. पिलारची आमची एक हेरांस. जायतो लोक म्हणटा पिलारच्या दोंगरार येयलो म्हणटच आमकां शांत दिसता, बरें वातावरण आसा, वारें बरें येता. पूण खऱ्यांनीच हें वातावरण पादरणाच्या आसण्यांत घातलें आसा. हांगा एक पवित्रताय आमी अनुभवता. पाद्र आग्नेल आसा म्हणून आमचे संस्थेक जायतो धीर आनी आदार मेळटा आनी तुमकांय मेळटा. म्हणून हांगा पिलारच्या दोंगरार येवन हें मीस भेटोवंक म्हाका चड खोशी भोगता. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. आनी हें आसणें जें आमी आयज आमच्या शुभ वर्तमानांत आयकलां, हें आसणें आमचेय मदें आसून, चड करून आमच्या पिलारच्या मिस्योनारां मदें आसून आमी जेजूचो परमोड दुसऱ्यांक दिवन, परमोड दिवन कर्तव्यां करूंक आमी आमचे आंवडे. आनी चड उलयना, but I have to make one correction because this was a public announcement. फादरान पाप साहेबान म्हाका प्रतिनिधी नेमला म्हूण सांगलां, अशें न्हय तें. कोण सिस्टरींनी ही माहिती रॉंग दिल्या आनी म्हणटच आयज सोशल मिडिया आसा, कितेंच बरयतले आनी हेडलायन येतले म्हूण हांव पब्लिकली तुमकां स्पश्ट करता. दुसरी वस्त, खरेंच आमची आतां सिनड चलता. ते सिनडीन पाप साहेबान 10 कमिटी केल्या, 10 वस्तूंचेर चर्चा करूं. एक कमिटी आमचे मोटवाशी आनी बिशप्सां मदें कशे परमीन चलपाचें आसा तेचेर वयर चर्चा करूंक. हें बाटा बेसांचें कांय ना, तें म्हज्यान करूंक जायना, पूण एक चर्चा करून एक डॉक्युमेंट हाडूं. तितून सुमार 35 वांगडी आसात, कार्दियाल आसात, बिस्प आसात, लोकीक आसात. तितलो मामुली एक वांगडी हांव. तितून व्हडली जबाबदारी ना, फकत डिस्कशन करपाची. आनी ही डिस्कशनां चलोवंक भारतांत हांव कोण मोटवाशांक आनी बिस्पांक मेवता, ते कोण सिस्टरीन म्हाका दिसता तुमकां रॉंग सांगलां. म्हणटच ही एक कमिटी आसा, ते कमिटीचो हांव वांगडी, इतलेंच, तेच्याहून आनी चड कांय ना. आनी ही कमिटी मागीर एकठांय जावन एक डॉक्युमेंट काडटले मोटवाश्या मदें आनी बिस्पा मदें फुडें कशे भाशेन रिलेशन जावन. हो डॉक्युमेंट आसा, हो डॉक्युमेंट रिन्यू करपाचो. त्या डॉक्युमेंटाच्या कमिटींत हांव आसा. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयच्या मिसांत आमी खऱ्यांनीच भक्ती भावनांनी भाग घेतलो. पाद्र आग्नेल मिसांत भाग घेता ते भाशेन आमी सदांच भाग घेवन आनी मीस म्हणजे मिसांव हें मनांत दवरून आमी आमची मागणी आनी काळजाचे ओतरेक देवा लागीं घालुया. ओंगाळ इश्टनो, मानवंत आग्नेलाच्या मजतीन जायत्या जाणांक जायते मिलाग्र्यो मेवलेल्यो आसात, उपकार मेवलेले आसात. आमी मागता तुमचे तांय ह्यो मिलाग्र्यो तुमी ऑफिसांत कळोवच्यो. बरोबर तांचे रिपोर्ट्स, एक्सरे पिडेंत आसतना बरें जाले उपरांत तुमी हाडून ऑफिसांत दिवची. आमची कोंकणी बायबल डायरी 2025 पुस्तक शाळांत आनीक इन्फॉर्मेशन डेस्कांक विक्रीक आसा. पिलाची संस्थाची जे भुरगे पाद्री जावंक सोदतात तांकां तुमी आदार दिवंक सोदतात जाल्यार बसीस डेस्क ऑफिसान दिवचो. ह्या वर्साक पिलाची थेवॉलॉजी हॉलांत आमी पिलार मिशन एक्झिबिशन तयार केल्लें आसा आनी हातूंत आमी केरीत भाशेन जंय जंय पिलारची संस्था वावुरतात त्या त्या जाग्या वयल्यो संस्कृताय, तांची परंपरा, तांच्यो वस्तू आमी थंय एक्झिबिशनान घातलेल्यो आसात. म्हणटच तुमी वचून भारताच्यो संस्कृतायो अणभवच्यो. फादर आग्नेलस कॉल आनी वावराड्यांचो इश्ट हातूंत आमी कितें भाशेन पवित्र सभेच्यो गजाल्यो, आमचो मिसावांचो वावर, तरणाट्यांक मार्गदर्शन आमी घालतात. तुमी तो सबस्क्रायब करून आमकां आदार दिवचो. मोगाळ इश्टांनो, मानेवंत आग्नेलाच्या जिविता वयर जायते बुक्स जावं इंग्लीश भाशेन वो कोंकणी भाशेन आमच्या पुस्तक शाळांत आसात. तशेंच मानेवंत आग्नेलाचो एक म्युझियम आमच्या मोठांत आसा म्हणटच तुमी वचून ते पळोवच्यो. आयज सांजचे 7 वरांचेर आमच्या फादर आग्नेल स्कॉलाच्या आंगणांत आमकां बाळगून दवर हो फ्री तियात्र आसतलो. तुमी येवन तो पळोवचो. इश्टांनो, आमी तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आमकां ह्या दिसांनी जायतो आदार दिला. जावं ह्या पेंडोलाचो कोर्स, जावं आमचे भुरगे सेमिनारींत शिकतात तांचे पासत, जावं आमच्या ऑफन्सा पासत, जावं आमच्या मिसावां पासत, संस्थेच्या सोर वडिलाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. मोगाळ इश्टांनो, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. भावार्थान केलेलें मागणें देव जेरूल आयकता. आयज सविना सोजा आल्लें रायातान अशें सांगूंक सोदता. म्हज्या भावाचो पूत एन्सली सोजा 5 वर्सांचो आसलो तेन्ना फाटल्या नोव्हेंबरांत ताका जोर येता म्हूण आमी ताका दोतोराक दाखयलो, पूण कांयच बऱ्याक पडूंक ना. ते उपरांत सिटी स्कॅन केल्या उपरांत लिवरांत ट्युमर मेवलो. हेमोग्लोबीन उणें आसलें. दोतोरान आमकां बोन मेरो टेस्ट करूंक सांगलें. तेन्ना आमी मानयोत आग्नेलाक उलो मारलो आनी ताच्या फोंडाची माती ताका उदकान घालून पिवंक दिली. बोन मेरो टेस्टाचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. बायोप्सीचो रिपोर्टूय नॉर्मल आसलो, पूण ताचो जोर वचनासलो. ताचें ऑपरेशन एप्रील म्हयन्यांत मुंबयच्या हॉस्पिटलांत आसलें. आमचो आखोच घराबो मानयोत आग्नेला लागीं मागीत आसलो आमच्या बाबाक बरो कर म्हणून. ताचे तकलेक आनीक आमी मानयोत आग्नेलाच्या फोंडाची माती लायतालीं. तशेंच ती माती उदकांत आनी ज्युसान पुसान घालून पिवंक दितालीं. ऑपरेशन करचे पयलें दोतोरान आमकां सांगलें ताचें लिवर 80% कातरूंक पडटलें आनी उपरांत लिवर ट्रान्सप्लांट करचें गरज आसा म्हूण, आनी हें ऑपरेशन करूंक सुमार 100 वरां लागतलीं म्हूण. पूण मानयोत आग्नेलाचे मजतीन ऑपरेशन 3 वरां जालीं आनी फकत 10% लिवर कातरूंक पडलो आनी 21 दीस आयसीयूंत उरलो. ट्युमर टेस्ट केल्या तेन्ना कॅन्सर नासलेलो. दोतोरान आमकां सांगलें हो ट्युमर परत जावंक शकता. 6 म्हयने जाले आमी आतां पिलार परतून आयिल्लीं आसा. आमचो बाबा सारको नॉर्मल आसा. टेस्ट केला पूण तरी आसतना नॉर्मल आसा. आमी देवाक दिन वाचता आनी मानयोत आग्नेलाक बेगीनूच सांताचो मान मेळूं म्हणून मागता. हो इश्टांनो, भावार्थ आनी भावार्थान केलेलें मागणें देव जेरूल आयकता. आयज आमी आयिल्लीं आसा आमचे आवडे घेवन, आमचे प्रश्न घेवन, आमची इंतेसांवां घेवन, आमची दुयेंसां घेवन. मोगाळ इश्टांनो, भावार्थ जागोवया. आमचे पासत मागतना जायते जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायला, तांचोय उगडास करुया. ह्या दिसांनी आमी किरीत भशेन मानयोत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागतात, तर मागुया आमच्या मानयोत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक. तुमी आयज बरे भशेन ह्या पिलाच्या दोंगरार आयिल्ली आसात, सुरक्षीत पावलेली आसात. तशींच तुमी सुरक्षीत घरा पावल्या म्हणून मागुया, कित्याक आयज काल जायते एक्सिडंट जातात. तर इश्टांनो, ही सगळीं ते सवाय एकठांय करुया आनी आमी सगळीं उबी रावन मानयोत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उबी रावया. उपकार मेळोवंक मागणें. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी माडावळ दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विंचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोरयां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी पुरी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानयेवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्यांच्या उजवाडान मानयेवंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजान तान मागता. तशें जाता मानयेवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या उनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज बावार्थान उबार. एक कुणाकोशी फावो कर म्हूण विनयता. मानयेवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा सोडपोड पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानयेवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेची इगोर्जेची उगोट पुरगोटणी उदेशी मागता आमचे सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची मान बागून देवाचो आशिर्वाद घेयात. सोर बुजवणेचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत बरूं. आमेन. सर्व आकांतांतली तो तुमकां वाटावं आनी तुमचीं काळजां आपल्या मोगान तीर करूं. आमेन. बावार्थान बोरवांशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारान तुमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी फळादीक करून सासणाच्या सुखाक तो आमकां पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचें सवें सदां आसूं. आमेन. आमी क्रिस्तांव, आमी मिसांव आनी भाग्यवंत प्रवादी एजाकियल सांगता ती आयकूं काय आयकूं नको, तुमी तुमचें जिवीत तुमचो जेजूचो उजवाड प्रकाशीत करात. हें मनान धरून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Sorga.